भूमुगळासर पदवेदारा देवा सर्ग आनी संसाराच्या धनिया आनी रचणारा हर एका वस्तूंक रचून जीव दिल्ल्या जीवदातारा अस्तित्वांत हाडलेल्या सरस्परा बापा काळजांत तावन आमी तुका अर्गां दिता कित्याक तूं आदीं आसलोय आतां आसाय आनी सदांकाल सस्तांच्या सस्तांक तूं आसतलोय तुजे व्हड पदवी आनी राजवडकी तुवें हाती घेतलाय आनी तूं राजवडकी चलोवंक लागलाय ह्या पासत आमी तुका अर्गां दिता तशेंच भूमुगळा बापा परत एक नवो दीस दिलाय बरी भलायकी दिलाय कुडीचे मदींच्या आत्म्याची दादोसकाय दिलाय दैवीक कुटाम दिलाय तुका वळखल्ले भाव भयणी भुरगीं दिलाय भावार्थी लोक दिलाय तांचो मोग आनी आदार दिलाय ह्या पासत तुका अर्गां दिता तशेंच भूमुगळा बापा तुका वळखल्ल्या भावार्थी लोकां सांगाता सगळो दीस तुका आराधन करूंक तुका महिमा दिवं तुजे उतार आयकून करपा जोडूंक आमकां अवकाश करून दिलाय ह्या पासत तुका अर्गां दिता वय तुजे उतार दिवन तूं आमची परिक्षा करताय तुजे उतरां वरवींच आमची काळजां मनां तूं पारखीताय आनी तुजें उतर दिवनूच आमी सारक्या वाटेर आसावंगी नावंगी म्हण तूं आमकां दाखयताय ह्या पासत तुका अर्गां दिता तशेंच भूमुगळा बापा तुका आयकूंक वेच्या वेळार म्हाका आनी तुज्या मोगान तुका आयकूंक आयलां आमकां तुज्या अधीन दिताना न्ही पदवेन वा बोळान बघा तुज्या बळवंतत्म्याच्या सक्तेन सामर्थ्यान आनी अधिकारांनी सुवार्थ आमी प्रगट करूंक आनी तितल्याच खालतेपणान ती आमी आयकून मानून घेवन आमच्या जिणेंत आमी जियेवन तुका महिमा आनी मान दिवंक तूं आमकां फावो कर हे मागणें आमी करता त्याच तुज्या एकल्याच पुता जेजू क्रिस्ताच्या नांवान आमेन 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 जेजू क्रिस्त तें भूमुगळ बाबा भयण्यानो आनी देवाच्या भुरग्यांनो गेले त्या शनिवारा दीस फादर जेरीन देवाचे उतर दिताना सुरवेर आमकां एक सवाल विचारले कितें म्हणून उगडास आसा गी कितें म्हणून उगडास आसा गी तुमचें मन खंय आसा आनी तुमचें चिंताप खंय आसा म्हणून आनी तुमचें काळीज खंय आसा म्हणून कित्याक म्हळ्यार आमी खंयसर बसोवन आसा तें गरजेचें न्हय आमचें मन खंय आसा हें गरजेचें या आमी खंयच्या देशांत आसा हें गरजेचें न्हय तूं कितें चिंतून आसा हें कित्याक खंयचोय देश तुजें थंय बदलावण हाडिना तुजें आनी म्हजें चिंताप आमच्या जिणेंत बदलावण हाडटा आनी मोगाळ बाबा भयण्यानो हें देवाचें उतर दितलो कोण हांगासर कांतारांक आयतेलीं कोण ह्या भावार्थाची साक्ष दितेलीं कोण तांची जिणी कितें तांची नांवां कितें हें आमी पळोवंक आसा गी ना हें पळयल्यार तुमचें खंडीत तुमची जिणी बदलोवची ना आमी खाली सोम्यांचें उतार आयकूंक आसा कोण म्हण तें पळोवंक ना कोण दिता कोण गायता कोण साक्ष दिता हें आमी पळोवंक ना आमी खाली आयकूंक आसा कितें आयकूंक आसा सोम्यांचें उतार आयकल्यार मात्र तुजें आनी म्हजें तें बदलावण येता आशिर्वाद येतात बेसावां येतात तुमी जाणात एक फावटी स्वामी जेजू क्रिस्त एका जाग्यार सुवार्थ प्रगट करनासलो बापाचें राज प्रगट करनासलो हारी हारीनी लोकांचो जम आसलो थंयसर वयमू लोकांचो जम आसलो त्या जम्या मदें एक स्त्री उबे रावन अशें म्हणटा जेजूक तुका वावयल्ली आनी तुका पानो दिल्ली स्त्री भागी म्हणटा तें जाल्यार जेजू कितें म्हणटा हाज्या प्रास चड भागी देवाचें उतर आयकून पाळतेली ती चड भागी म्हणटा कित्याक जेजू अशें म्हणटा तिका कित्याक म्हणल्यार ती जेजूक खाली पळोवंक आयिल्ली ती आयकूंक येवना कित्याक आयिल्ली ती पळोवंक आयिल्ली आयकूंक येवना देखून जेजून म्हणलें म्हाका पळोवची गरज न्हय म्हाका आयकूंचें आनी सतमानचें गरज मोगाळ बाबा भयण्यानो कोणी उलोवन दी देव उलोवन दी देवाचो पूत उलोवन दी कोणी प्रवादी उलोवन दी कोण म्हण आमी पळोवची गरज तुका आनी म्हाका ना पूण आयकून जियेवची गरज म्हणलें त्या स्त्रीयेक मोगाळ बाबा भयण्यानो देखून आज आमी हें देवाचें चीत दिवन आयकताना आमचेर आशिर्वादा आमचेर बेसांव मात्र न्हय देवाची कृपा आमचेर आसतली आसा गी ना खंडीत आसा वय मू तुमी जाणात एक बरो निर्णय केल्यार आमी एक बऱ्या वाटेन वचून पावता वय गी न्हय बरो निर्णय केल्यार आमी बऱ्या वाटेन वचून पावता सही निर्णय का सही अंत गलत निर्णय का गलत परिणाम रायट चॉयस रायट प्लेस समजता मू जिणेंत आमी निर्धार करता ल्हान ल्हान निर्धार आमी करतना मोगाळ बाबा भयण्यानो ते निर्धार आमकां व्हड व्हड देवाचें आशिर्वादां घेवन येतात बेसांवां घेवन येतात पळया दाखल्या खातीर गेले त्या शनिवारा फादर जेरीन देवाचें उतर दिलें आमी 2 उतरां तातूंत धरून घेतलीं पाद्रेबान म्हळें शास्त्र्या विशयांत वय मू तो शास्त्री त्या शास्त्र्या थंय जाणवाय आसली पूण जेजू बरी तो बापाक लागीं नासलो आज आमी एक ल्हानसो निर्णय केलो
वय सोम्या हांव जाणवयांच्या फाटल्यान आसांगी ह्या सोम्या बरी हे सोमी कसो बापाक लागीं आसलो हांव सोम्याक लागीं जावंक पळयतांगी म्हणून एक ल्हानसो निर्णय आज हांव सोम्याक लागीं जावंक पळयतलो. आनी एक उतर फादर जेरीन सांगलें तो शास्त्रीक जेजू म्हणटा तूं लागीं आसाय देवाच्या राजाक मस्त लागीं आसाय म्हणटाय वय म्हूण हांवें ते सवाल घेतले वय सोम्या हांव लागीं आसां गे भितर आसां गे म्हणटाना न्हिजाय की हांव लागीं आसां वय आनकी भितर ना भितर वेच्या खातीर एक ल्हानसो निर्णय सोम्या आज हांव करतलो म्हणून. हर एक दीस देवाचे उतर आयकून आमी एक ल्हान ल्हान निर्णय करूंक आसा गिनात खंडीत आमी करीचे. हे ल्हान ल्हान निर्णय तुका आनी म्हाका व्हडलीं व्हडलीं आशिर्वादां बेसांवाक घेवन येतात येनात. कितलीं वर्सां आमी जाकोबा बरींच रावचें इस्रायल जावचें नाका गी. कितलीं वर्सां जाकोबा बरींच रावतात इस्रायल जायचे की नाका. जाकोब कोण इस्रायल कोण आशिर्वाद देवाचे जिणी बदलाचे ल्हान ल्हान निर्णय धाकल्या खातीर पळया आमी देवाचे उतर आयकल्या दक्षिण तुमी करतात की ना हांव नेणा ल्हान निर्णय. आज तावन मोबायल इल्लेशें उणें पळयता आज तावन जेवण इल्लेशें उणें जेवता आज तावन न्हीद इल्ली उणें करता आज तावन गासीप इल्लें उणें करता. हे ल्हान ल्हान निर्णय पूण व्हडलीं व्हडलीं आशिर्वादां घेवन येतात. या एकच आज तावन देवाचे उतर इल्लें चड आयकता आज तावन इल्लें बायबल चड वाचता आज तावन मागणें इल्लें वेळ चड दिता. या आज तावन देवाक दिवचें आसा पळय कितें देणी दाना इल्लें कितें करता चड आयता. एक ल्हान ल्हान निर्णय पूण व्हडलीं व्हडलीं आशिर्वादां बेसांवाक घेवन येतात. आतां थोड्या पोटी तुमी जाणात आमी निर्णय करता ते निर्णय त्या कुडले आमकां आशिर्वादां हाडिनात ते लुकसाणेचे जातात त्या कुडले. धाकल्या खातीर तुमी जायतीं तरणाटीं येतात हांगा वय तरणाटी तुमी ह्या तरणाटे प्रायर एक निर्णय केला 2 दिसां म्हज्या सोम्याक आयकूंक दितेली या दितलो म्हणून. आतां तुमकां फायदो आसा गी हो निर्णय आतां तुमकां फायदो हाडटा गी आतां लुकसाण वय येवच्या दिसांनी फ्युचरांत भविश्यांत तुमकां आशिर्वादां बेसांवाक घेवन ह्यो निर्णय येतलो. आतां लुकसाण पण तुमच्या म्हातारे प्रायर वर एक मोगाळ भावा भयणीनो अशें सरस्पर देव तुमकां थीर दवरतलो. ह्या निर्णया वरवीं तुमी दादोशी आसतल्यात. तरणाटी प्राय वडण्यो पथकां कुशालाय संवसाराचो गुलाम जावची प्राय तूं सरस्पराक समर्पण दिताना तो वेळ तुवें सरस्पराक समर्पण दिलाय देखून सरस्पराची वर्ती दया आनी खाकूळट कृपा तुज्या उतर प्राय पर्यंत आसतली. थोडे निर्णय पळया कोरोना उपरांत तुमकां सांगचें जाल्यार हांगा उतार आयकूंक घेवन लोक उणें जालो वय पूण रिजल्ट बरें आसा की ना रिजल्ट बरें आसा. पयलें मस्त लोक येतलो आयकतालो चलतालो आतां थोडोच लोक जाल्यार तो आयकता मात न्हय पळता मात न्हय भावार्थांत जी येता मोगाळ भावा भयण्यान. हे निर्णय आमकां गरजेचे आयकूंक मस्त लोक आयकता पूण जी येतले कितले आसात. तुमी जाणात सोमी एक पटी चलोन वचोन आसलो न्ही गे दर्या देडीर पेद्रू मेळटा पेद्रूक सोमी म्हणटा एक उतार सांगता म्हज्या फाटल्यान ये म्हणटा. तो कांय म्हणी चिंता गी पेद्रू ताज्या जिणेंत ताणें चिंतूंकूच ना चिंतिनासतना उलोवचें कितें चिंतिनासतना ताणें करचें. त्या कुडलें जाळ सोडलें दोण सोडली बापायक सोडलो आनी कोणा फाटल्यान गेलो कांय निर्णय करूं ना. थोड्या तेंपा उपरांत जेजून म्हणलें तुजें नांव जिविताच्या बुकार बरयलां देखून संतोश पाव म्हणलें. एका घडयेचो निर्धार आनी ह्या घडयेच्या निर्धारान ताजें नांव वचून खंय बरयल्लें जिविताचो बूक म्हळ्यार खंयचो वचचो बायबलान पेद्रूचें नांव आसा की ना वचचो जिविताचो बूक. तुजें आनी म्हजें नांव बरोवंक दाखल करूंक कांय ना भावार्थ आसल्यार पुरो आमी तातूंत दाखल जाल्या. प्रेज द लॉर्ड. ल्हान ल्हान निर्णय एक एक पोटी आमी केल्ले निर्णय आमकां लुकसाण हाडटात गे हाडिनात. एक एक पाटी आमी बरें चिंतून निर्णय करता पूण आमकां तेय लुकसाण हाडटात. धाकल्या खातीर एक पाटी एका घोवान चिंतलें खंय सकाळीं उठल्या तक्षण आज बायलेक इल्लो हेल्प करता कुम्मो करता बिरमत कितले ताणें काम करीचें न्ही गे देखून फ्रिजांत आसलें दूद तें उडच्या पयलेंच हांव हून करून दवरता ताका च्या करूंक इजी जातलें म्हणून. हो उठलो सकाळीं उठून दुदाचे तोपले काडले गॅसार दवरलें गॅस पेटयलो 1 वार जाल्यार कोतकोतो येना. मागीर पळयतना कितें पळोवचें पुरा दुवर पडला करपाला. ताणें कितें दवरलां सांजेर पीठ वांटून दवरलें पोळे करूंक तें व्हरून फ्रिजान दवरलां. पळया बरो निर्णय ताणें बरो केल्लो जाल्यार कितें जालें ताका डब्बल काम जालें. एक एक पुटी आमी कितें जाता निर्णय आमचें लुकसाण हाडटा जाल्यार फेल जाल्यार आमी भिवची गरज. पेद्रू बरी पेद्रू सलवाल्लो वय पूण ताणें सोंड दिवना केदाळारी सोंड दिला गी ना सोंड दिवना.
एक एक पावटी ल्हानशे निर्णय आमकां दुखी हाडटात. धाकल्या खातीर सांगता, हांव एक पावटी सीट आउटार बायबल घेवन बसून आसलो सोंप्यार भायर. एकलो भिकारी आयलो, आमच्या अशे गेटी भितर भिकारी रिगलो. रिगताना तो रिगतानाच म्हज्या मदींत एक चिंता पयल्या, ओ घटमूट आसा म्हज्या बरी, हाका कितें मांडे मारी गी, ओ कित्याक भीक मागता, हाका काम करून खावंक नजोगी म्हणून येतानाच म्हाका चिंता आयलो लागीं आयलो. ಏನಾದರೂ ಕೊಡಿ ಸ್ವಾಮಿ म्हणलो. ಏನೂ ಇಲ್ಲ म्हटलं. ಏನು ಇಲ್ಲ म्हटलं. ದಯಮಾಡಿ ಹೋಗಿ म्हटलं. ಏನೂ ಇಲ್ವಾ? ಇಲ್ಲ ಏನೂ ಇಲ್ಲ. ಸ್ವಾಮಿ ದೇವರೇ ಇಲ್ಲಿ ಎಲ್ಲವನ್ನು ಇರುವ ಹಾಗೆ ಮಾಡಿರಿ म्हणालो. मागीर म्हाका अशें माथ्याक मारल्या बरें एक ₹2 म्हणी दिता आसलो म्हणून. कितें म्हणलें ताणें? स्वामी देवरे ಇಲ್ಲಿ ಎಲ್ಲವನ್ನೂ हांवें कांय दिवना. हांवें आमेन म्हणलें खाली बेश्टें. आशिर्वाद घालून गेलो. थोड्या फावटी आमचे थोडे निर्णय आमकां दुखयतात जाल्यार मोगाळ भाव भयणीनो ते आमकां संतोश हाडटात, बरें करतात. देखून आमी पेद्रू बरी हे देवाचें उतर आयकतना कितें करीचें? ल्हान ल्हान निर्णय करीचे. ल्हान ल्हान निर्णय ही व्हडली आशिर्वादां बेसांव आमकां घेवन येतात. देखून त्याच विशयांत आमी आज देवाचें उतर आयकुया. कितें म्हणटा पळय देवाचें उतर? किर्तनाचो बूक 89 आणि 8 ओळ आमी आयकुया. Psalm 89 verse 8 वाच. सर्वेस्परा दळबरांच्या देवा, तुझे सारको कोण आसा? तूं बळवंत सर्वेस्परा, विश्वासीपण तुका वेडो घालता. सर्वेस्परा कितें वेडो घालता खंय? ಕನ್ನಡ ಬೈಬಲ್ ಅಂತ ಹೇಳ್ತಾರೆ ಅಷ್ಟೇ ಬರೆಯಿಲ್ಲ. ಸತ್ಯತೆಯು ನಿನ್ನನ್ನು ಸುತ್ತುವರಿಯುತ್ತದೆ म्हणून. सत्यतेयु निन्नನ್ನು सुತ್ತुवरियुತ್ತದೆ. आता सोमी मोदे आसा आमच्या वैमू. आमच्या मध्ये कोण आसा? सोमी आसा. आमी पुरा वेडो घालली वैमू. आमी कशी आसा जी वेडो घालली ताका? आमी विश्वासी आसा जे, आमी सताची आसा जे मोगाळ भाव भयणीनो. देवाच्या भोवारी सताचो आनी विश्वासीपणाचो पागोर आसता. सत्यतेयु निन्नನ್ನು सुತ್ತುವರಿಯುತ್ತದೆ ಎಂಬ कितल्या बरें बरयला कन्नड बायबलांत. आमी वेडो घालली कशी आसा जे, विश्वासीपणाची आसा जे आनी आमी सताची आसा जे म्हणटा. आनी विश्वास म्हळ्यार कितें म्हण तुमी जाणात. दावीद राय आनी साऊल विशयान तुमकां सांगचें जाल्यार, साऊल राय झुजाक गेलो, झूज केल्या उपरांत तो सलवालो. दावीद राय घराच बसलो, झुजाक वचोना जाल्यार तो जिखलो. कित्याक? दावीद रायचो विश्वास कोणाचेर? सर्वेस्पराचेर विश्वास धरून तो घराच बसलो, झुजाक वचोना, झूज जिखलो. साऊल राय विश्वास नातलो, झुजाक गेलो, पुती झुजलो, तोय झुजलो, सैन्य झुजलें, पूण ताका जीख मेळो ना, तो सलवालो. तुमी जाणात जेजू क्रिस्त एका घरांत, ल्हानशा नळ्यांच्या घरांत सुवार्ता प्रगट करनासलो वैमू. बरो लोक कोणायकी भितर येवंक जायना. पुरा फुल्ल जाला, कच्च जाला न्ही गे. 4 जाण एका आरीच्या पिडेकाराक घेवन येतात वैमू. आनी कितें करतात? सकयल्यान येवंक जागो ना, कितें करतात? कोणाचें पाकें तें ताजें गी, कोणाचेंय पाकें. तो म्हणटा पाकें मागीर सामाग्री आसा इबा, पयलें हो बरो जावं दी. विश्वासी लोकांची चिंता आप पळया. भरवसो देवाचेर आसल्या लोकांची चिंता आप पळया. कोणाचेंय घर जावं दी, ओडना, पाकें मागीर सामाग्री, पूण पयलो हो बरो जावं दी, हो पत्की बरो जावं दी, हाजी पिडा पयली बरी जावं दी, हें चिंता आप तुका हाडटा विश्वासी लोकांक. पळया, नळ एकाण ताका कितें केलें? सकला देंवयलें. जेजून ताजी पिडा गुण केली की पत्कां बक्षिली. पिडा गुण करूं ना, तुजी पत्कां तुका बक्षाली म्हणलें. 4 जाणांचो विश्वास एका मनशाची पत्की जिणी बदलली, ताज्या पत्कांचें ताका बक्षणे मेळ्ळें. हांव आनी तूं विश्वासी जाताना मोगाळ भावा भयणीनो, हेरांची पत्कां बक्षूंक आनी हेरांची पिडा गुण करूंक आमचे तावन देव आदार दिता की दिना? दिता. पेद्रू विशयान तुमी ध्यान केल्यार ताज्या जिणयेन ताणें खाली 3 फावटी मारिल्लें. कितल्या फावटी? 3 फावटी. ह्या सोम्याक हांव वळखना, तो कोण म्हाका कळीत ना, ताका म्हजी वळख ना म्हणून वैमू. खाली 3 फावटी मारन मागीर उपरांत बायबलांत अशें बरयलां, तो सगळो कितें जालो? गळगळ्या रडलो म्हणटा बायबल मोगाळ भावा भयणीनो. 3 फावटी खाली फावटी मार. आमची सगळी जिणी आमी पोटी मारनी, अन्याय करनी, तशें केल्यार आमी रडले आमी आसावंगी. असले एक आमकां अनुभव जाल्लो आसा गी. तो सताचो देव, तो विश्वासी देव. हांव ना फावो म्हणलें, चिंता पेद्रू कशें आयलें तें तुका आनी म्हाका येता गी. बायबलांत बरें बरयलां जोशुआ विशयांत. जोशुआन सर्वेस्पराचो पाटलाव केलो, समुदायाचो द्वेश केलो आनी लोक आपल्या लोकांक पत्कांतान पयस दवरलो म्हणटा. कितें म्हणटा? सर्वेस्परान जोशुआन कोणाचो पाटलाव केलो?
सरेस्पराचो पाटलाव केलो, समुदायांचो द्वेश केलो, आपल्या लोकांक खातावन पयस दवरलो म्हणटा. खरेंच एक देवाचो सेवक देवाक विश्वासी रावचे म्हणल्यार तो पता करिना आनी पेल्या की पता करूंक तो खातावन कितें करता, पयस करता. मोगाळ बाबा भयण्यानो, ताणें समुदायाचो द्वेश केलो म्हळ्यार कोण देवाक विश्वासी नात, कोण सतांत जियेनात, तसल्यांचो ताणें द्वेश केलो. कोणें? जोशुआन. आनी कोणाक सरेस्पराचेर विश्वास आसलो पळया, सतान कोण जियेतले पळया, त्या लोकांक ताणें पथकांतावन पयस दवरलें, पता करूंक सोडूंकच ना. एक विश्वासी जिणी, सताची जिणी तुका म्हाका देवातावन लागीं हाडटा मात न्हय, पथकांतावन ती पयस करता. म्हाका या पळयता, तुका या पळयता. भावान बरे 2 दाखले दिले वय मू, वय की न्हय. हांगा देवाचे उतर आयकूंक गेल्यार तुमकां हर एक पडी खुशी जाता की एक पडी दुखता, एक पडी दुखता, एक पडी खुशी जाता वय मू. भावान बरे 2 दाखले दिले, एक रब्बार रुखाचो आनी एक गंधा. रब्बाराक दुखयल्यार तितलें कितें येता बरें, ती गुणी फुल्ल जाता, रब्बार देंवन येता. आनी गंधाचो रूख कातरल्यार तितलो परमळ चड चड मोगाळ भावभयणीनो. कितलें आमकां दुखयता पळय देवाचें उतर, तितलें आमचें तें बरेंपण भायर येता गियेना. सगळ्यां भितर आसा बरेंपण, तें इल्लें देवाचें उतर दुखयतना बरेंपण सगळें आमचें भायर येता. आमी विश्वासीपणान सतान जियेतना हें कितें जाता, सगळें आमचें भायर येता. देखून जेजू कितें म्हणटा, जुवांच्या वंजलांत वचोर 15-8 वळ म्हणटा पळया, देवाक केदळा महिमा जाता. आमी सतान जियेतना, विश्वासीपणान जियेतना, भरोशान जियेतना देवाक महिमा जाता म्हणटा. जॉन चॅप्टर 15:8 आमी आयकुया. तुम्ही यथेष्ट फळ दिवन म्हजे शीस म्हूण दाखोवन दिल्ल्यान म्हज्या बापाची महिमा परगट जाता. आमी कितें म्हण दाखोवन दिवची, कितें म्हण दाखोवन दिवची, यथेष्ट फळ दिवची. कितें जायचें देवाक तुजें न्ही म्हजें तावन. देवाचें उतर आयकून आमचें मन बदलाल्लें, जिणी बदलाल्लें जायचें. आमची जिणीच तें फळ आनी कांय फळ ना. आमची जिणी तें फळ केदळा जाता. तुमी यथेष्ट फळ दिजे केदळा, तुमी म्हजे शीस जाता. ना मोगाळ भावभयणीनो, हांवें गेल्या त्या हप्त्यान दीस सांगलें, बोक्षण आमकां फ्री आसा, सडवण आमकां फ्री आसा, सॅल्वेशन फ्री आसा, पूण शीस जायची जाल्यार त्यागाची गरज आसा की ना. कोण शीस जाता ताणें ल्हान ल्हान निर्णय करीचे. हांव ल्हान ल्हान त्याग करता, ते जाल्यार मात्र तुका म्हाका शीस जावंक जाता, नाजाल्यार शीस जावंक जायना. सोम्यान पळया, बापाक महिमा, बापाची महिमा जाता या दिजे म्हण सांगलां की जिणभर बापाक महिमा ताणें दिला की दिवना न्ही गी. बापा विशयांत उलयतना कशें उलयता, ताणें दिल्लें काम कर न संपवचीच म्हजें खाण आनी जेवण, ताजी खुशी करचेंच म्हजें खाण आनी जेवण. म्हळ्यार गरजेचें खंयचें आसतलें सोम्याक, देवाची खुशी करीजे, बापाची खुशी करीजे. ते दळा मात्र मोगाळ बाबडीनो आमी फळ दिता. आमी फळ दितना जेजूचे शीस जाता. आनी शीस जातना महिमा कोणाक जाता, बापाक महिमा जाता खंय. बापाक आमचे वरवीं महिमा जाता खंय, आनी बापाक आमी महिमा दिवंक आसा. तुमी जाणात न्ही की सरेस्पर देवान पयलें कोणाक रचलो, आदामाक रचलो वय मू. आदान कोणाक महिमा दिवंक आसली, देवाक बापाक महिमा दिवंक आसली. दिली की जाली की ताका महिमा दिवंक जावना. कित्याक जावना, पताक वय मू. कसलें पताक, कितें केलें ताणें, फळ केलें न्ही गे. थंय बायबलांत फळ केलें म्हणून बरो ना. बायबलांत देवान अशें सांगलां, तुवें तुज्या स्त्रियेचें उतार आयकलें देखून. फळ केलें म्हणून थंय बरो ना, तुवें तुज्या स्त्रियेचें उतार आयकलें देखून म्हणटा देव. एक एक फुडें आमकां कितें जाता की म्हणल्यार मोगाळ भावभयणीनो, हे संवसारांत आसतना देवा चड मान महिमा मनशाक वयचो संदर्भ आसता, तें देवाक बरें लागना, बरें दिसना. तुमी जाणात चड देवाक दुखोवचें कोणें, कोणें देवाक चड दुखोवचें पळया. देवाक कोणें ताची वळख दिला, ताची वाट दाखयला, वळख दिला, वाटी दाखयला, ताच्या उपरांत त्या वाटेर जियेना जाल्यार तो मनीस त्या मनशा वरवीं देवाक चड दुखता. संवसारांत कोण आसात पळया, वायटांत आसात पळया, तांचे वरवीं देवाक दुखाना. आमकां ताणें ताची वळख दिला वय मू, वाट दाखयला वय मू, शीस जायचें म्हणलां वय मू, शीस केलां वय मू. हें सगळें करने आमी त्या वाटेर चलना, जियेना, तें जाल्यार खंडीत आमी सोम्यांक दुखयता, देवाक आमी दुखयता. कोणाक वळख ना, कोणाक ताची वाट कळीत ना, ताजे वरवीं देवाक दुखाना. आमी कितलीं वर्सां देवाचें उतर आयकता वय मू, वय की न्ही. आमी फळ दिवंक आसा की ना,
ताजे शीस जावंक आसा की ना बापाक महिमा जावंक आसा की ना आसा म्हजो शीस जावच्या खुशी भरताय घे करीस तुजो पाटलाव कर शीस जाय जाल्यार खुरीस घेवचें वय मू खुरीस म्हळ्यार कितें कश्ट अपमान निंदा तुवें कितेंय सोम्या खातीर सोसूंक कितें आसा जी तयार आसा जे आपणाक तुवें तयार करी जी आमी आजकाल न्ही व्हडले व्हडले गळ्यांत ते कुरीस कोंताक कुरीस कानांत ते कुरीस हे कुरीस न्ही सोम्या खातीर देवाच्या राजा खातीर कितेंय आमी त्याग करूंक आयकूंक सोसूंक भोगूंक कितें आसा जे आमी तयार आसा जे हाका म्हणटात शीस मोगळ बाबा भयण्यानो आनी महिमा कोणाक जाय जी बापाक महिमा जायची जाल्यार हांव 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 येवं नजो तूं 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 येयचें हांव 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 एक पटी येवं नजो कितें येयचें बरें एक बायबलांत घडीत आसा एलिया प्रवाद्याच्या काळांतलें एलिया प्रवादी सरस्पराचो सेवक आनी बालाचे प्रवादी आसले वय मू त्या दोगां मदें एक झूज जाता कॉम्पिटिशन जाता एलियाचो देव खरो देव गी या बाल देव खरो गी म्हण ह्या प्रवाद्या भितर कॉम्पिटिशन जाताना कितें जाता की म्हळ्यार खरो देव जाल्यार आकाशांतून कितें सकला घाली जी उजो सकला घाली जी कोण आकाशांतून उजो सकला घालता तो खरो देव म्हणून आमी आयकुया पळया देवाक महिमा दिवची म्हळ्यार कशी म्हणून 1 Kings chapter 18 verse 36 आनी 37 वाच रायाचें पयल्या पुस्तका बसोर 18 30 आनी 6 आनी 30 आनी 7 वाच पयली 30 आनी 6 वाच बलियो बेटोवण्याच्या वेळार एलिया प्रवादी मुखार सरलो आनी ताणें म्हणलें सर्वेस्परा अब्रामाच्या इसाकाच्या आनी इस्रायलाच्या देवा तूं इस्रायलांत देव म्हण हांव तुजो सेवक म्हण आनी ह्यो सर्व वस्तू हांवें तुज्या आदेशा खाल केल्यात म्हण आज कळीत जावं आतां पळया एक पटी तो मागणें करता तूं इस्रायलाचो देव म्हण हांव तुजो सेवक म्हण आनी हांवें हे सर्व वस्तू तुज्या आदेशा खाल केल्यात म्हणटा वय मू म्हणटाना आकाशांतल्यान उजो पडना देव जाप दिना परत्यान तो सांगता सरस्परा तूं देव आनी हांव तुजो सेवक आनी हांवें तुज्या आदेशा खाल सर्व वस्तू केल्यात म्हणटाना कितल्या पटी म्हणल्यार कितें जायना आकाशांतल्यान उजो पडना ओ बोबमर्त्या परत्यान जाप दी सरस्परा म्हणटा आनी परत्यान ताजें मागणें बदलिता मुखली वळव आसा आतां तो मागचें बदलिता पळया म्हाका जाप दी सर्वेस्परा म्हाका जाप दी आनी तूं सर्वेस्पर देव म्हणून आनी लोकांक तुजेशी पाटी हाडटलो तुंच म्हणून ती वळखून घेवं आतां पळया पयल्या वळींत दुसऱ्या वळींत काय म्हणजे तुमकां फरक कळटा की कितें फरक कळटा पयल्या वळींत तो 2 पटी हांव म्हणटा हांव म्हणटाना सरस्पर जाप दिना उजो पडना परत्या म्हणटा जाप दी सरस्परा ना कांय पडना त्या दळा मागणें बदलिता हांव न्हय तूं केन्नाय हांव म्हणूंक ना कितें म्हणाजी तूं सगळें तुवें केलाय तुजे वरवीं तें जालां तुजे वरवीं तें केलां आनी तुजे वरवीं हांव आसा आनी जियेता पळया एक उतार लेगून तुज्या आनी म्हज्या तोंडांतल्यान येवचें कशें येयचें पळया हांव म्हणटाना देवाचें काम रावता तूं म्हणटाना देव आपलें काम सुरू करता हांव म्हणटाना काम स्टॉप सरगूक तो जायना केन्नाय उलयतना चिंतून पळया हांव आनी म्हजेर घालनाकात पाद्र्याच्या दळार वस्त्री तरी सांगता वय मू हांव तूं जाताय माव म्हणून पणसाची न्ही खंयची माव पळया सर्व पदवेदार देव म्हणटा आमी वय मू ताचो अर्थ कितें तो सर्व जाग्यांनी आसा सर्व जाग्यांनी सर्व वेळार सर्व घडितांनी तो आसा पूण सैतान एक घडे मात्र आसता देवा बरी ताका पुरा जाग्यार रावूंक 1 टायम पुरा कडेन ताका शो करूंक जायना देवा बरी पाद्र्याबान बरयलां न्ही आत्ता हांगा आत्ता थंय मायाक आत्ता हांगा आत्ता थंय तो रेस्टलेस पूण देव तसो न्ही सर्व पदवेदार सर्व जाग्यांनी सर्व घडितांनी 1 टायम तो तुका आनी म्हाका पुरा हर एक संपूर्ण परिपूर्ण देखून देवाक महिमा दिवची म्हळ्यार हांव म्हणचें उतार एक ल्हानसो निर्णय करा आसतना हांव म्हणना सगळें तुवें सोम्या सगळें तुजे वरवीं सगळें तुजें तावन ल्हान निर्णय आमी महिमा देवया देवाक महिमा देवया
रास करता सर्गा राजा ताची स्तुती करया आम्ही स्तुती करया बसला तो आम्ही महिमा देव्या देवाक महिमा देव्या रस करता सर्गा राजा ताची स्तुती करया आम्ही स्तुती करया बसला तो जिवीत आणि मरण खंय आसा आमी आयकुया मुणयो बुकावासोर 18 वळ 20 आनी 1 पळय आमी उलयतना कशें उलयचे जिवीत आनी मरण जिबेर आसा म्हणटा देवाचें उतर मरण आणि जिवीत जिबेचे आधीन आसात ती मोगान वापरतात ती तिचे फळ खावंक पावतात मरण आणि जिबीत फादर जेरी लागीं आसा ह्या जमतींत आसा बाबा स्टॅनी लागीं आसा नाना पिरगाजीच्या विगारा लागीं आसा गेल्या त्या हप्त्यान ती फादर जेरीन एक उतार सांगला शिकवणेन तुजो आत्मो जेजूनी बचाव करूंक जायना देवानी बचाव करूंक जायना पूण तुवें तो बचाव करी येता म्हटलं आयका लागी तुमी आमचो आत्मो देवानी बचाव करूंक जायना जेजूनी बचाव करूंक जायना तो तुज्या आनी म्हज्या हातांत आसा आनी तो हातांत म्हणल्यार खंय आसा शब्दों में बुद्धि होना चाहिए म्हणटात हिंदीन शब्दों में बुद्धि होना चाहिए शब्दों में बुद्धि रहेगा तो सुनने वालों का जीवित मिलेगा म्हणून जीवन मिलेगा थोडे उलयतात त्या उतरां करता सागी पळया सारकें उलयनासलेल्या वरवीं तांकां राग येता बेजार जाता या मागीर सभाच सोडतात उलयतना कशें उलयची सारकें उलयची आनी जीब कशी उलयची मोगान उलयची मोगान वापरीची खंय त्या वेळा कितें आसा खाली जिवीत मात्र आसा की कितें आसा मरण आसा न्ही गे एक एक पटी मनशाक येमकोंडाक वचूंक भंय न्ही गे तुमकां भंय आसा गे येमकोंडी सर्ग जावंक शकता खंय एक एक पटी कसो येमकोंड सर्ग जाता थंय जेजू आसल्यार जाता की जायना देखून हांगा हें एक तोंड आनी जीब आसा येमकोंडाक सरी करी येता आमी हें खंय सरी करी येता पूण वो सर्ग जावंक शकता आनी तूं कितें येयची जेजू येयची सोमी येयची क्रिस्त येयची आ जिबेर येमकोंडाल्या कितें जाता सर्ग जाता आनी एक एक पटी सर्गी येमकोंड जावंक शकता कसो जाता थंय जेजू जीब लांब जाल्यार न्ही थंय जेजू ना जाल्यार सर्गी येमकोंड जावंक शकता थंयसर जेजू ना जाल्यार सोमी ना जाल्यार क्रिस्त ना जाल्यार पळया तुमी थोडी मालगडी हांगा आसात पयल्याचे हिंदी फिल्माचे एक सॉंग आसलें मालगड्यांक कळिता सॉंग बरो एक दिन बिक जाएगा माटी का मोल जग में रह जाएंगे प्यारे तेरे बोल कितें समजलें तुजी आनी म्हजी कूड एक दीस खंय वयतली मातयेक वयतली पूण उलयल्लीं उतरां मोगाळ भावा भयण्यानो आसतलीं गी ना हाज्या पयलीं फादर जेरीन सांगलां एक दीस हांव मातयेंत मेळटलो पूण म्हजो ताळो घासतालो म्हणून वो ताळो आसा पळय आमचो वाऱ्यार आसता वो वचना वेता गी विलपीन तुमी बरयल्लें आयकोना की म्हजो ताळो गायतालो म्हणून आतां तो ना ताजो ताळो गायता की गायना पाद्र्या बसतेरे तरेन लदीन म्हणटा की म्हणना ताजी कोणाची लदीन हां ताजो ताळो गायता ताळो गावन आसा पळया मनशान तुवें अशी जिणी जियोंक जाय खंय मेल्या उपरांत कोणेंय तुज्या विशयांत 2 उतरां उलोवंक दिल्यार ताका पटी मारूंक मेळोंक नजो आतां हांव मेलो जाल्यार श्रद्धांजली खंय आतां पयले फाटल्या दिसांनी कोरोना आयले व्हडले फोंड काडून पूर्ण जेसीबीन घाले तशें जाल्यार ना केमणी बॉडी मेळ्ळी म्हण चिंता कोणाक एक लाख श्रद्धांजली सांगूंक 2 उतरां उलय सेबा ह्या बाबा विशयान म्हणटले वय मू त्या दाळा ताणें म्हज्या विशयान फटी मारूंक नजो तसली जिणी आमी जियोंक आसा तसली जिणी आमी जियोंक आसा मोगाळ भावा भयण्यानो त्या दाळा मात्र आसा पळया तुज्या आनी म्हज्या जिबेर जिवीत आसा मरण सरेस्परा देवान न्ही गे आमच्याच हातान दिलां पुरा आमी ताका दुरसाता न्ही गे कोणायक आमी दुरसोवंक ना ते कन्नडांत एक उतार आसा ಶ್ವಾನಗಳು ಬೊಗಳುತ್ತವೆ ಆದರೆ ಆನೆಯಾಗುವುದು ಅಷ್ಟು ಸುಲಭ ಅಲ್ಲ म्हणून ಶ್ವಾನಗಳು ಬೊಗಳುತ್ತವೆ ಆದರೆ ಆನೆಯಾಗುವುದು ಅಷ್ಟು ಸುಲಭ थोड्यांक कन्नडा समजना न्ही गे पेटे बोब मारतात पूण सगळ्यांनी हसत जावंक हस्त बोब घालता गी ती ओगे आसता तिज्या वाटेर चलो नासता तिजें काम तें कर नासता न्ही गे चड उलयता गी उलयना न्ही गे बेजार करिनाकात आमी जायत्यांनी आमच्या उलोवण्या वरवीं जायत्या होगडायला कितें केलां आमी इस्रायेल ह्या प्रावदा विशयान तुमी बायबल वाचला जाल्यार
सरेस्पर देव ताका प्रवादी जावन विंचून काडटा वय मू प्रवादी जावन विंचून काडटा 1 ते 5 पर्यंत अवस्वर तुम्ही वाचल्यार 1 ते 5 पर्यंत ताणें सुरू करचेंच कितें जाणा ती पयलें उलोवंक सुरू करचें ताणें हाय तुमचें काटा हाय तुमचें काटा हाय तुमचें काटा म्हणटा लोकांक 6 अवस्वर पळया जेन्ना सरेस्पर देवान ताका दर्शन दिलें देव कितलो पवित्र म्हूण दाखयलें त्या वेळा उलोवणें बदललें हाय म्हजें काटा म्हणटा मागीर 5 अवस्वर हाय तुमचें काटा हाय तुमचें काटा हाय तुमचें काटा म्हणटा 6व्या अवस्वरान ताका पळया देवाचें दर्शन देवाचें पवित्रपण पळयल्या उपरांत हाय म्हजें काटा म्हणटा उपरांत ताणें कोणाचेर बदलाम घालूं ना जेन्ना तुका देवाची वळख जाता तो पवित्र कितो कळीत जाता त्या वेळा मात्र तुज्यान म्हणजे उलोवणें बदलाता उतरां बदलातात आनी उलोवण्या उतरां बदलातना आमचें जिवीत बदलाता आमी हेरांचेर आरोप लायना हेरांचेर आमी गुन्यांव लायना मोगाळ भाबडीनो वय हांव कसो आसा आमी कितें करीची देखून आसता एक ल्हानसो निर्णय तुवें नेवें वय म्हज्या जिबेरूच आसा जिवीत आनी मरण ही जिविता खातीर हांव वापरतां जिविता खातीर हांव गळशितां पळया इतलो लोक तुमी बसून आयकतात वय मू हांव उलयतें आसा म्हज्या जिबेक इतलें बळ आसा गी येवच्या रेतीरेक तुवें येन अशें करूंक म्हाका साध्य सागिना आतां एक उतर हांवें चुकोवन सांगलें म्हळ्यार येवच्या हप्त्यान म्हाका दिसचो नाय दिसची नाय तितलें बळ म्हज्या जिबेंत आसा गी ना उतरांत आसा गी ना सकत आसा पूण अशेंय हांवें उलोवयेत तुवें सदां घाल हांगा येवच्या बरी हांवें उलोवयेत उलोवंक जाता की जायना मोगान उलयतना न्ही गे जेजू कसो उलयलो तुमी जाणात वय मू कसो उलयलो जेजू न्ही गे पत्की ह्या वेबिचारी ताका मेळटाना कसो उलयलो बाये न्ही गे लोकान ताका कितें म्हणलें लोकान पत्की वेबिचारी खोटी म्हणलें पूण जेजूचें उलोवणें कशें आसलें मोगान न्ही गे कितली एक दयाळाय ताच्या उतरांनी मोग ताच्या उतरांनी जेजून मात्र ती मोगान वापरलेली मोगाळ भावभयणीनो तितल्या मोगान कोणाकी वापरूंक जावना इजया प्रवाद्याक प्रवादी जावन विंचून काडून ताका जावना दुसरोच आसलो पूण जेन्ना ताका देवाची वळख जाता पवित्रपण पळयता त्या वेळा मात ताका जाता तुमी जाणात न्ही की मोइजे आनी जोशुआ विशयान तुमी आयकलां वय मू मोइजे आनी जोशुआ दोगूय जाणी तंबांत मागणें करूंक वताले मोइजे मागणेक रातीक पाटी येतलो पूण जोशुआ रातीक पाटी येना तो रातभर तो तंबांत आसतलो मागणें करीत मागीर मुखार वेता वेताना मोगाळ भावापडी मागणें करन जोशुआची जीब इतली बोळादीक जाली शक्तिवंत जाली सुर्याक आनी चंद्रिमाक वरेक ताणें रावयलें तुमी जाणात की सुर्या राव म्हणलें रावलो चंद्रिमा राव म्हणलें रावलो ह्या एलिया प्रवाद्या विशयान तुमी आयकलां 3.5 वर्सां मळबा राव पावसा येनाका जालें की जावना जर तुजी जीब वायटाक दिनाय ह्या द्वेश करूंक दिनाय हेरांची निंदा करूंक दिनाय जाल्यार वर्ती कामां ह्या जिबेंत बसयलां सरेस्परा देवान बरी कामां आमचे थंय जातले एक पिडेस्ताक तूं गूण जा म्हणल्यार तो गूण जातलो एका देंवचाराक सोण वच म्हणल्यार तो सोण वेतलो एका मनशाचेर आशिर्वाद घालताय जाल्यार ते आशिर्वाद पडटले ताजेर केदाळा ही जीब मोगान मोग म्हणल्यार देव मोग म्हणल्यार कोण देव आमी बरी देखून देव आमचो मोग करता गी ना देव बरो देखून आमचो मोग करता ताकाच देव म्हणचे मोग देव म्हणल्यार मोग कित्याक तो बरो देखून तो आमचो मोग करता आमी बरी म्हण तो आमचो मोग करिना ही जीब तुवें न्ही देवाक दिताना मोगान ती वापरताना ही उतरां बरी जाताना मोगाळ बाबडीन आशिर्वादा बेसांव आमच्या जिबेरूच आसात आनी खंय सरी बायबलांत ह्या जमतींत आमच्या पिरगजींत पास्टरा लागीं कोणाय लागीं ना आमच्या जिबेरूच जिवीत आनी मरण दवरला म्हणटा पळया सरेस्पर देव पळया जेजूच्या जिबेची सकत तुमी जाणात वय मू कितली सकत न्ही गे लाजारा भायर ये म्हणलें वय मू आयलो येवं ना पळया लाजारा भायर ये म्हणलें जिवंत भायर आयलो एका कुरड्याक सांगलें उक्तें जालें की जावना एका तोंडाक म्हणलें बरो जालो की जावना बरो जालो जिबेची सकत पळया जिबेचें बळ पळया उतरांचें बळ पळया ओडोल आमी आयकलें एलिया प्रवाद्या विशयान हांव म्हणटाना सर्ग उक्तो जावना देवा तूं म्हणटाना सर्ग जिबेन केरनाय तूं येवं दी सरेस्परा तुवें तुज्या कृपेन तुज्या दयेन तुज्या मोगान आज हांगा आसा सगळें जालां तुजे वरवीं असलीं उतरां आमी उलयतना मोगाळ भावा भयण्यानो आमकां बरेपण जाता आनी त्या वेळा जेजू आमच्या मदेकात येता लुका सवांजेला वस्वर 9:50 आयका लूक चॅप्टर 9:54 आयका कितें म्हणटा लूक चॅप्टर 9:54 हेम पळोवन ताचे शीस जाकोब आनी जुवांव जेसू लागीं म्हणाले नाही ताच्या वयली वळवास
पूण तो जेरुसलेमाची वाट धरून वेतलो देखून 53 ऐका जेजू जेरुसलेमाची वाट धरून वेतलो देखून थंयच्या लोकांन ताका स्वागत दिलो ना. पळया त्या लोकांची जीब पळया. जेजूक स्वागत दिना, जेजूक भितर घेना. आज तुम्ही जाणात इस्रायलांत ग्रेस्के आसा वय मू, टेक्नॉलॉजी आसा वय मू, जाणवय आसा वय मू, आनी डॉलरांत अमेरिकाचे नेक्स्ट तेच आसचे तितली डॉलर आसात. समाधान आसा गी. बरी बरी घरां बंगले बिल्डिंगां सोणास बंकरा भितर आसात. बंकरा भितर लिपोवन बसतात. खंय बॉम्ब पडात गी, खंय मिसायल पडात गी, खंय आमकां अटॅक करतात गी म्हणून भिरांतेन भरल्यांत. कित्याक? शांतीच्या रायाक भितर घेवना, समाधानाच्या रायाक भितर घेवना. कारण जीब आमच्या शहरांत तुवें येवचें नाका, हांगा पांय दवर नाका. बायबलांत बरयलां आपल्या लोकान ताका कितें केलें? द्वेश केलो, स्वागत दिवना. पत्की जाकेवान कसं स्वागत केलं न्ही? सोम्या खंय बसलो जाकेव? लुकातान कसो देवलो? देव वयर चढाना, आमी सकला देवाची. कित्याक देव ऑलरेडी देवला. कोणे सकला देवाक आसा? देव सकला देवाना. तुवें आनी हांवें सकला देवाची, कित्याक देव ऑलरेडी देवला. जेरुसलेमांचो लोक मोगाळ भावाभयणीनो सोम्याक स्वागत दिना. उपरांतले 10 आवास्वर तुम्ही वाचल्यार अन्य जातीच्यांक समारियाच्या लोकांक सोम्याचें दर्शन जालें. कित्याक? आपल्या लोकांन ताका कितें केलें? स्वागत दिवना. तुम्ही पळया ताका स्वागत दिल्लें कोणें? पत्क्यांनी, कलवंतांनी, व्यभिचाऱ्यांनी. मोगाळ भावाभयणीनो हे कोण? हे धर्मशास्त्र मेळिल्ले, नियमशास्त्र मेळिल्ले, उपदेश पाळिल्ले, चुका नासतना नियमां पाळिल्ले, दांतलो एक वंटो दिल्ले, साबात पाळिल्ले वय की न्ही? असले कट्टर कट्टर जुदेव. सोम्यांक तांणी स्विकार, तांणी सोम्याक स्वागत दिवना देखून आज इस्रायल भिरांतेन भरला. पुरो आसा, सगळें आसा, शांती ना, समाधान ना. कित्याक? शांतीच्या दाताराक भितर सोडूना. सोम्यांचो तिरस्कार करचो म्हळ्यार जिविताचो तिरस्कार करचो, शांतीचो तिरस्कार करचो. वडोली भावान प्रेझेंट वर्शीप करतना सांगलें आमचें दूख ताणें घेतलें, आमचें खंत ताणें घेतली, आमचें घाय ताणें घेतलें, ताजें समाधान ताणें आमकां दिलें. जेरुसलेमाच्या लोकांनी तिरस्कार केल्लें शांती समाधान आज तुका आनी म्हाका मेळ्ळां. कितल्या शांतीन आमी बसून हांगा आयकता पळया. आमकां बॉम्बाचें बें आसा गी, मिसायल येता म्हणून बें आसा गी. आमी केन्ना म्हणून येदोळ पर्यंत बंकरा भितर गेल्ले आसात गी, डॉलर नात. पळया न्ही कितलें शांती समाधान. पळया आज पर्यंत आमी बंकरा भितर रिगली ना. इस्रायलाच्या हर एका म्हयन्यांत रिगल्या बरी रिगाची. भिरांत आसा आमकां ती भिरांत. डॉलर ना जाल्यार आमकां ती भिरांत ना. 8 घंटे 8 वर आमी कितल्या शांती समाधानान आमी आयकता पळया. सोम्यांक तुवें स्वागत केलाय ओ प्रतिफळ, सोम्यांक तुवें घेतलाय ओ प्रतिफळ. मोगाळ भावा भयण्यानो, आनी खंय संवसारांत शांती ना, समाधान ना, संतोष ना. हांवें एक गणित वाचल्लें, युरोपांतलें गणित. युरोपांत एक पास्टर आसलो खंय, तो देवाचे उदार प्रगट करनासलो. प्रगट करनासतना त्या सभेंत एक गुंडा आयलो, एकलो गुंडा येता आनी म्हणटा देवाचे उदार तुमी आयकाजे वाचीजे म्हणटना तो गुंडा मदें उबे रावलो खंय. तुजो बायबल आसा न्ही, म्हाका दी. डेली एक पेजीची एक सिगरेट करना ओडता म्हणून म्हणालो खंय. डेली एक पेजीत हांव एक सिगरेट कर, ते चुट्टा आसा पळय, सिगरेट करना ओडता म्हणा लागलो खंय. पास्टरान म्हणलें खंय बायबल दिता हांव तुका, पूण एक शर्तार दिता, सिगरेट करना तूं पिये नो प्रॉब्लेम, पूण पेपर पिसच्या पयलें तें वाचीची. कितें करीची? वाचून तुवें पिंजीची म्हणून जायत म्हणलें. आनी डेली तो एक पेज वाचतलो आनी एक सिगरेट घेवन पियेतलो. एक पेज वाचतलो. तशें मुखार वेता वेता वेताना मातेव, मार्क, लूक ते गांकी सिगरेट करून पियेलो खंय. लास्ट जुवांव चावंजेलाक वेताना जुवांव 3:16 आसा पळया, 16ची पेज ताका मेळटाना थंय ताणें म्हणलें खंय हे म्हाका पिंजूंक जावना. 15 वर्सां उपरांत ताका आनी एका सभेंत यो खुद्द पास्टर जावन सुवार्ता प्रगट करतना ताणें दिल्लो तो धाकलो. म्हाका एक पास्टर मेळिल्लो, अशें अशें ताणें सांगिल्लें हांव पुरा मातेवाक, मार्काक, लुकाक सिगरेट करून पियालो, पूण जुवांवच्या वांजेलांत 3:16 म्हाका सिगरेट करूंक. कितें बरयलां तें इल्लें वाचतें. 3:16 देवान संवसाराचो असोय मोग केलो, देवान संवसाराचो असोय मोग केलो,
ताणे आपल्या एकल्याच पुताक ओपून दिलो. ताणे आपल्या एकल्याच पुताक ओपून दिलो. ताका सत म्हणटल्या कोणाचोच ताका कोण सत मानता तांचो कोणाचोच नास जायना संवच्या. ती पेज पिंजून म्हाका सिगरेट करूंक जावना. तेज्या उपरांत तो पास्टर जालो. पळया मोगाळ बाबण्या देवाच्या उतराची सकत पळया, सोम्यांची सकत पळया, ताका सत म्हणटल्याची सकत पळया. तुवें ताका स्वागत तुज्या जिणेंत केलाय जाल्यार ताजी सकत तो कशी दाखयतलो पळया. आज आमकां म्हाका वर्तो संतोश कित्याक आमच्या लागीं जाणवाय ना, टॅक्नॉलॉजी ना, व्हडल्या व्हडल्या शिकाप ना जाल्यार आमकां एक खालतेपण आसा न्ही की सोम्यांक स्विकार करचें आसा की ना. देखून मोगाळ भाव भयणीनो, ही काले म्हणटात न्ही की तुमी जाणात सोम्या सांगात हे शीस आसले वय मू, या 12 जाण शिसांकी शिकाप आसलें गी, वाचूंक बरोवंक येतलें गी, अनपड वय मू. पूण तांणी बरयल्लो बायबल, तांणी बरयल्लीं पत्रां शिकल्यांक समजा जात गी. PhD केल्यांक समजा जात गी ना, समजना. तांणी बरयलां अनपड ते, तांणी बरयलें आतां PhD केल्ल्यांक समजना. तितलें कठीण तांणी बरयलां. कित्याक कोणाक आत्म्याची सकत आसा, पवित्र आत्मा उगडापें करता, तांकां मात्र तें समजता. रेखल्यांक तें कित्याक गी म्हणल्यार तांणी कोणाचो स्विकार केल्लो? सोम्याचो स्विकार केल्लो. सोम्यांक तांणी स्वागत केल्लें मोगाळ बाबडीनो जिणयेंत. आतां फाटीं वचून ती ओळ परत्यान वाच 9:53. पूण तो जेरुसलेमाची वाट धरून वेतलो देखून थंयच्या लोकांन ताका स्वागत दिलो ना. थंयच्या लोकांन ताका स्वागत दिलो ना म्हणटा. देखून आज त्या इस्रायलाची परिस्थिती कितें जाला? भियान कंगाल जावन लिपन रावचें पडटा. केदळ आमचेर आकांत येतलो, केदळात झूज जातले. 5-6 देश आतां तयार आसा झूज करूंक. वय मू भिरांत आमकां आसा कितें भिरांत? कित्याक आमी सोम्यांक स्वागत केला, सोम्याक आमच्या काळजांत आमी जागो दिला. मात सोम्याच्या उतराक आमी खालतीन जाला. देखून आमी भिवची गरज ना. आमकां भिरांत ना. खरेंच आमी ताजो स्विकार केला जाल्यार आमी भिवची गरज ना, खंडीत ना. खाऊ जेवचें नाका. आनी जायतो लोक पळया, जुवांव चोवांजेला वस्वर 4:30 आनी 5 म्हणटा, जेजू म्हणटा जायतीं ताका स्वागत केल्लीं, ताका स्विकार केल्लीं, सतान आनी भावार्थान जी येतली आसा म्हणटा जेजू. जॉन चॅप्टर 4:35 वाच. आणि 4 महिने उपरांत लुवण म्हूण तुमीच म्हणटात न्हय, हांव तुमकां सांगता, तुमचे दोळे उबान पळया. पिकोन धवी जाल्ली लुवणेक तयार जाल्ली शेतां पळया. लुवता तो आतांच मजुरी घेता आनी सासणीक जिणयेक पीक रास करता. जेजू म्हणटा दोळे आतां सगळ्यांक आसात वय मू, दोळ्यांनी आमी पळयता वय मू. पूण जेजू म्हणटा दोळे उबारन पळया म्हणटा. कशें म्हणटा? उबारन पळया. आमकां आपल्या देवाचे उतर आयकता केपडी कायलां जाता ते ही न्ही गी जाता की जायना. घरा न्ही देता गी ना खेळ. म्हाका बारी अजाप गेल्या त्या हप्त्यान ती ब्रदर न्ही देयना, न्ही देवच्या खातीर मागाक. हांवें ताका सांगलें स्वामी दर्यांत सांबळ दर्यांत न्हिदलो सायबा. तुका AC घाल न्ही देना, फॅन घाल न्ही देना गे म्हण. सोम्यांक खंय न्हीद आयिल्ली? शांत आसलो गे दर्यो. सांबळ दर्यो शीस बुडता म्हणून भियेतात आनी वो घट्ट. पळय आज आमकां फॅनां आसल्यार AC आसल्यार आमकां न्हीद येना. दोळे उबारन पळया म्हणटात. पळया दोळे सगळ्यांक आसतात, आमी सगळीं पळयता वय मू. दोळे उबारन पळयतना तुका भावार्थी लोक दिसतलो, सत्ती लोक दिसतलो, देवाची खुशी करतलो लोक आणखी ह्या संवसारांत दिसतलो. दिसता की दिसना? आसा. पाऊल सुवार्ता प्रगट करतना शास्त्री, अधिकारी, मुखेली ताका पुरा कितें करतात? दबाव घालतात, प्रभाव घालतात. इल्लोसो भियेल्ल्या बरी जाता. इल्लोसो भियेल्ल्या बरी जाता ना. स्वामी म्हणटा एक दर्शनान स्वामी ताका दर्शन दिता आनी म्हणटा भिये नाका, म्हजो म्हणलेलो लोक ह्या शारांत आणखी आसा म्हणटा. आसा. आमकां अशें भक्ता जावंक पुरो. ओ कोरोना आयलें, लोक पुरा भावार्थान फाटीं सरलो, ऐकाना ना. ऐका मोगाळ भावा भयणीनो, सोम्यांचो लोक आणखी आसा ह्या शारांत. आसा की ना? आसा. देखून दोळे उबारन पळया. आमकां चढावत संवसार दिसता, संवसारी लोकय दिसता, आमकां भावार्थी लोक चढावत लागीं दिसना. दोळे उबारन पळया. भावार्थी आसात म्हणटा, सताच्या पक्षाचे आसात म्हणटा, देवाची खुशी करतले आसात म्हणटा. पळया थोडे अशे आसात की स्वामी म्हणटा लुवणेक तयार जाल्यात. खंय कशे तयार जाल्यात? थोडी तुमी आत्तां स्वामी आयल्यार हांव आत्तां वेता म्हण तयार नात गी. थोडी आतां तयारच आसात. परत्यान त्या पाटीं घरा कोण वेता न्ही गी. मांयचे रगळे, सुनेचे रगळे, गवाचे किरी. स्वामी आतांच उखलून जाल्यार रेडी आसा म्हणटली ना ती थोडी. देखून म्हणटा थोडी लुवणेक तयार जाल्यात म्हणटा. आत्तां आयल्यार वसोंक टप्प रेडी आसा म्हणटा.
तुम्ही तयार आसात की? हां, तयार रावाजी. लुवणेक तयार आसात म्हणटा थोडी न्ही गे. करंदाय हे बेजाराय ही म्हारगाय कोणाक जाय न्ही गी? पळय की न्ही, जाय तुमकां? थोडी तयार आसात म्हणटा सोमी. पूण दोळे पळया, उबारण पळया, कोण तयार आसात पळया, कोण सतत आसात पळया, आणखी भावार्थांत येवंक कोण तयार आसा तांकां पळया, आयकोनची भूक कोणाक आसा तें पळया म्हणटा जेजू. आज तुका आनी म्हाका ह्या कामाक धाडला मोगाळ भावा भयण्यानो. तयार आसूंक. कितें करूंक? तयार आसूंक. केदाळारी सोम्यांचें येणें केदाळारी जावंक पुरो. जावंक शकता की सकाना? केदाळारी जावंक पुरो. केदाळा म्हूण सांगूंक जायना. आमी कितें आसूंक जाय? तयार आसूंक जाय. एक निर्णय कर ना बरा, हांव रेडी आसा. केदाळारी तयार आसा, वचोंक तयार आसा. कोणा सांगाता? सोम्या सांगाता. आमी ह्या संवसाराचे न्हय मोगाळ भावा भयण्यानो. देवाचें उतर ऐका. दंतची कृत्य 17:30 वळ म्हणटा आमी ह्या संवसाराचे न्हय. देवाचें उतर असं म्हणटा. नेणारपणाच्या काळार Acts 17:30 देवान मनशांक रियायती दाखयली ते नीज. नेणारपणाच्या काळार देवान मनशाक रियायती दाखयली ता नीज. पूण आतां सगळ्या सुवात्यांनी असलेल्या समेस्त मनशांनी पाताक रडून जिणी बदली सय म्हणून तो फरमायता. आता देवाचे उतर म्हणटा आमी पयल्याच्या बरीनी आतां कितें जाला? सुवार्ता परगट जाला. तुमकां जाला की जावना? आनी सुवार्ता कितें म्हणटा? आमी ह्या संवसाराचे न्हय, आमी हांगाचे नागरीक न्हय, आमी सर्गींचे नागरीक. हें तुका आनी म्हाका सुवार्ता सांगता. हें तुका आनी म्हाका सुवार्ता शिकयता. आमी हांगा घट्ट धरून रावोंक ना. आमी तयार आसूंक आसा. दिसान दीस तुवें आमी तयार जावंक आसा. ह्या संवसारांत इले आमी फाटीं घुवोंक आसा. घुवोंक आसा की ना? फाटीं घुवोंक आसा. कोणाक सुवार्ता मेळोंक ना तो आसा संवसारांत, पूण ताका एक दीस मेळटली, तोय घुंवतलो. ताकाय कळटलें हांव ह्या संवसाराचो न्हय म्हणून. सोम्यान आमकां बरें सांगलां. डायरेक्ट सोम्यान सर्गींचे लाज लागीं पावला म्हणलां गी. कशें म्हणलां? पातकी जिणी बदला, देवाचें राज लागीं पावलां. पळया, जिणी बदला नासतना कोणायकी देवाचें राज. पूण देवाचें राज सगळ्यांक जायची, पूण जिणी बदलूंक कोणायकी? पूण जेजून सांगलां पयलें कितें जावंक आसा? त्या खातीर कितें आमी आयकूंक आसा? सुवार्ता आयकूंक आसा. देवाचें तर आयकूंक आसा. आयकल्या उपरांत आमकां कळटा आमी ह्या संवसाराचे न्हय. आमकां हो जागो सोडूंक आसा, सांडूंक आसा. आमी परत्यान वचूंक आसा. आमी सर्गींचे नागरीक. थंयच्यान आमकां आपोवणें आयलां. आनी सांब पावलून जायत्या कडेन सांगलां न्ही गी, सोमी एक दीस सकला देंवतलो आनी तो तुका आनी म्हाका आपोवन व्हरतलो. तो एक दीस सकला देंवतलो, तो तुका आनी म्हाका आपोवन व्हरतलो मोगाळ भावा भयण्यानो. देखून देव राखोवन आसा खंय? आयजाया चॅप्टर 65:1 आनी 2 आमी आयकुया. इजाया प्रवादीचो बुक 60:5 1 आनी 2 ऐका. म्हजी सलाह विचारूंक नातलेल्यांक म्हजे लागीं येवंक दिवंक हांव तयार आसलो. म्हाका सोदूंक नातलेल्यांक मेळोवंक हांव तयार आसलो. म्हजें नांव उलो मारूंक नातलेल्या राष्ट्राक हांवें म्हणलें हांव हांगा आसा, हांव हांगा आसा. पळया न्ही, देवाची एक बिरमोत आनी दयाळी कितलो देव पळया. कोणी म्हाका उलो मारूं ना तांकांय हांव तयार आसा. म्हाका कोणें सोदूं ना ताजे खातीर तयार आसा. कोणें म्हजी सलाह आणकी विचारूं ना ताजे खातीर हांव. आमचे भयण शरण ते कांतार म्हणटा न्ही केदाळारी. हांगा हांव आसा, हांगा हांव आसा सोम्या, हांगा हांव आसा सोम्या, हांगा. देव कितलो दयाळी न्ही गी. प्रवाद्यांक धाडले, कितल्या प्रवाद्यांक धाडले न्ही गी. उपरांत कोणाक धाडले? आपल्या पुताकच धाडले न्ही गी. ओडोल बाबान तो उल्लेखी केलो. कश्टांतले न्हू वजन वयतले न्हू. येया तुमचें भर, तुमचें ओजें, तुमचें दूख खंत कोणाक दिया? म्हाका दिया. सगळें घेवंक तयार आसा जेजू. सगळें घेवंक तयार आसा सरेस्पर देव मोगाळ भावा भयणीनो. आमी कितें म्हणटा? तोरे तेरीक येना, ती मागण्यांक येना, ती हेमकोंडाक येता म्हण आमी सांगता. पूण देव सांगना. कोणी म्हाका उलो मारिना, सलाह विचारिना, ह्या म्हाका सोदून येना. तांचे खातीर हात उक्ते दवरून न्ही गे. जेजू आपयता, जेजू आपयता म्हाका तुका गोपांत आपल्या. जेजू कितलो दयाळी न्ही गे. हांगा ह्या देवाच्या उतरा प्रमाणे हांगा हें हॉल फुल्ल जायची की खाली जायची?
न्ही पळया एक बरें एक उतार आसा हे हॉल फुल्ल जाल्यार एम कोण खाली आसता खंय पूण हॉल खाली जाल्यार थंय फुल्ल आसता हांगा फुल्ल दवरीचे केदाळारी थंय खाली उरता थंय खाली जाल्यार हांगा फुल्ल देव केन्नाय तुज्या बातकांक शिक्षा दिता तुका एम कोणाच्या उज्यान घालता अशें सांगता की देव पळया न्ही कितलो मोगाळी पळया ती दाका मळ्यांची ओपार तुमी आयकला वय मू दाका मळ्यांची ओपार एक जेजू सांगला वय मू धनी उडता आनी ताका कामाक मनीस जायचे वय मू अरे 1 लाख दिसाक 1 देनार करतो मनीस हाडूंक येता पयल्या फांत्यार 3 वरां तुवें उडचें 5 वरां पयल्या फांत्यार 3 वरार वेता तो ताज्या उपरांत सांजेर न्हय तो सीधा सांजे कत्त गेलो ताजे उपरांत सकाळी 9 वरार ताजे उपरांत दनपारां 12 वरार ताजे उपरांत 3 वरार आनी निमाणे सांजेर 5 वरार आसल्या की तो विचारता तुमकां कोणी व्हरूं ना गी कांय काम ना गी या म्हणटा म्हजे सरशीन कित्याक 5 वरां वचून ताणें कांय काम करचें बरें आसा गी कित्याक म्हणटा धनी जाणा हाका कोणेंय आपोवन व्हरूं ना हाका हांवें कांय तरी दिना जाल्यार घरा कितें घेवन वतलो बायल्या भुरग्यांक कितें रांदून वाडटलो कामाक नाका ताका काय म्हणे घरच्यांक दिवंक जाय जे ताका मोगाळ बाबा भयण्यानो धनी इतलो बिरमोतीसो ताका कळीत आसा काम करनाला कांय ना खावंक कशें म्हणे ताच्या घराक दीस पडतो ग्रास पावयची देव कितलो दयाळी पळया तुमी उलो मारिना जाल्यार व्हडना म्हणजे हात उक्ते आसात तुमी सला विचारूना खंय खंय गेल्यात जाल्यार व्हडना हांव राखूनच आसा आनी कितल्या पावटी फादर जेरीन हांगा एनाउन्समेंट केला वस्ती तरी केया पयशे दिवचे नाकात 1,500 दिवचे नाकात पाटी वेचे 300 रुपया तुमकां दिता म्हणटा मोगाळ बाबा भयण्यानो देव कितलो पळया राखून आसा की ना कशें तरी येया ऐका बरें जाया काकुळत जोड घ्या कुरपा जोड घ्या म्हणटा देव जाल्यार मोगाळ बाबडीन आमी एक एक पाटी कित्याक फाटीं पडटा एक जिणयेंत एक उतार तुमकां समजोवण्याचें हांव सांगूंक आशें येता जायते जाण ह्या भावार्थी जिणयेंत पडल्यात वय मू सलवाल्यात वय मू पाटीं गेल्यात वय मू तांकां पळयनाकात कोण सलवाला पाटीं पडला सोण गेला ताका पळयनाकात बगार कोण मुखार आसा भावार्थान थीर आसा तांकां पळया पोरच्या दिसा म्हाका एका भावान फोन केलो तरणाट्यान उलयते आसतना ताणें एक म्हाका दाखलो दिलो ब्रदर तुमी धांवच्या रेसार आसात म्हूण चिंता धांवते आसात म्हूण चिंता फाटीं आसल्याक पळयतात गी मुखार आसल्याक पळयतात गी खंय म्हाका म्हणटा म्हाका एक पळय शॉक जालें न्ही गी कितलें सत पळया कोणाक पळोवन धांवता तुमी एकलाचो निसरून पडला थंयच रावता म्हणटात गी आज हाज्या पयलें फादर जेरीन 1 म्हयन्या पयलें सांगलां कोणेय भावार्थान फाटीं गेल्यांत परतल्यांत सलवाल्यांत तांकां पळयनाकात नाल्यार तुमची जिणी त्या चांताक वेतेली कोण उठला थीर आसा सोम्याक महिमा दिता तांकां पळया तुमची उर्बानकी सडतेली त्या वेळा ही सोम्याची उतरां आमकां बरी समजतेली तो कितल्या मोगान कितल्या दयेन तुका आनी म्हाका आपोवणें दिता विश्वासी ना जाल्यार व्हडना सतान ना जाल्यार व्हडना तो आपयता पळया कितल्या मोगान कितले एक वर्थ सरस्पर देव पळय सांगूंक जाता की ती वर्णूंक जाता की दया ताजी जायना मोगाळ भाव तितल्या दयेन तो भरला जेरेमिया प्रवादीचो बुक वचवर 19 वेळा आमी आयकूया जेरेमिया 19:4 कितें म्हणटा कित्याक तांणी म्हाका सांडला आनी तांकां वा तांच्या पुर्वजांक वा तांच्या रायांक वळख नासलेल्या अन्य देवांक धूम भेटोवन हो जागो परको जायसो केला देव खुद्द म्हणटा तांणी म्हाका सांडला आतां आमी देवाक सांडलेल्या म्हण ताचो अर्थ कितें जिवीत आमी सांडलो सर्ग आमी सांडलो सासनीक जिवीत आमी पुरा सांडलें सगळें होगडायलें तांकां बरें करिनासलेल्या देवाक पुर्वजांच्या देवाक आतांय तुमी पळया संवसारांत इतली सुवार्ता परगट जाता जाल्यार कितलोसो लोक आनी रिती रिवाजी पाळण तांच्या पुर्वजांनी कितें शिकयलां तेंचें पाळण आसा गी ना लोक आसा गी ना पळया न्ही पळया शिकप कितलें वाडलां टॅक्नॉलॉजी कितली वाडली जाल्यार रिती रिवाजी मनीस सोडिना पळया ताणें म्हाका सांडलो म्हणटा दावीद एका जाग्यार किर्तनांत बरयलां ताका सांडलो म्हळ्यार जिविताच्या झरीक ताणें सांडलो म्हणून अर्थ आज मोगाळ भावा भयण्यानो देव खुद्द एक बडी दूख पावता विश्वासीपण सांडलें सत सांडलें प्रामाणीकपण सांडलें अर्थ कितें आमी जिवितच सांडलें पळया देवाक सांडलां लोकान
कश्ट विघ्नांवर येतात वय मग हे कश्ट विघ्नांवर आयिल्ल्या वेळार ते पाटी येतात की येनात धाकल्या खातीर पावस येवंक इल्लो वेळ जालो म्हण चिंता आतां जून जुलयान पावस येवचो वय मग 2 महिने लेट जाले म्हण चिंता पावस येवना देवा लागीं मागच्या बदलाक माणक्याचे काजार करतात सुण्यांचे काजार करतात गाडवांचे काजार करतात पूण देवा लागीं मागोंक मात्र पळयान की लोक कितलो एक मूर्ख पळया माटमांत्रां करूंक वेतात ज्योतिश्या लागीं वेतात कणी सांगतले आसा तांच्या लागीं वेतात देवा लागीं ते पाटी परतानात कश्ट विघ्न अनवरां दिवन पळयल्यार लोक देवाची पाटी येना त्या दळा देवच म्हणटा ताणें म्हाका सांडलां जिवीत सांडलां भावार्थ सांडला सत सांडला आनी तांच्या पुर्वजांचे देव वळख नासलेले देव खऱ्या देवाची वळख जाला जिवीताच्या धरीक आमी धरला देखून मोगाळ बाबडे आमच्या मनान नितळ शांत पूण कोणाक देवाची वळख ना तांकां भिरांत पळया उलयतना फाटल्या दिसा पोर एकलो अमेरिकन ट्रंप आयलो तुका कितें सायबा अमेरिकन ट्रंप आयला म्हणून हो जंप जाला तूं कित्याक जंप जाताय खंय सरकार बदलाला हाका तकलीफ हांगा देवाक सांडला सोडला ती भिरांत ना जेरेमिया चॅप्टर 50 वर्स 25 पळया देवीतले आपोवणें दिता आपयता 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 आमकां सुदरयता समजयता पूण निमाणें कितें करता तुवें नेवें कान दिना जाल्यार ताजे लागीं आसलेलीं अस्त्रां आनी शस्त्रां तो भायर काडटा म्हणटा पळया सर्वेस्परान आपले शस्त्रागार उक्ते केला जेरेमिया 50 वर्स 25 सर्वेस्परान आपले अस्त्राचे घर उक्तें केलां आणि आपल्या क्रोधाची हत्यारां भायर काडल्यात आणि आपल्या क्रोधाची हत्यारां ताणें भायर काडल्यात कित्याक कालदेयागरांच्या देशांत दळपरांच्या सर्वेस्परान करचें एक काम आसा पळया न्ही पळया देव पयले आपयता आपयता समजयता शिकयता सगळें करता आमी कानूच दिना जाल्यार निमाणें देव कितें करता गे म्हळ्यार ताजें अस्त्रां शस्त्राचें घर कितें करता उक्तें करता चीत दिया उतरांक आतां हर एक देशान मिलिटरी दवरला वय मू मिलिटरी आसा वय मू हर एकल्या लागीं आसा न्ही गे देवा लागीं आसा की अस्त्रां शस्त्रां देवानी दवरलां अस्त्रां शस्त्रां ताजे लागीं भंडार आसा खंय हे म्हणटा न्ही गे पाकिस्तान म्हणटा आमच्या लागीं 70% आसा म्हणटा परमाणू इंडिया म्हणटा 120 म्हणटा न्ही गे अमेरिकान की चड म्हणटा वय मू देवी म्हणटा म्हज्या लागीं अस्त्रां शस्त्रां आसात खंय रोमाघरांक बरोवन सांपवून कितें म्हटलां नाका पंदा पळय वयर पळय कितें म्हटलां सांपवून आपली खरी वळख देव दिता ती खरी वळख घेवंक इन्कार केल्ल्या वेळार तांकां मतीभ्रश्ट जावंक सोण सोडता म्हणटा कितें जावंक सोण सोडता देवाची अस्त्रां शस्त्रां आसात खंय तो पयले दयेन आमकां बऱ्यान आमकां आपयता समजयता वळख दिता पुरा करता 1 पटी 2 पटी 3 पटी जायत्या पटी जालें तूं कांयच कान दिनाय मन खरी न्हय निमाणें तो अस्त्रां शस्त्रां कितें करता भायर काडटा खंय कसलीं देवाची अस्त्रां शस्त्रां देवाची अस्त्रां शस्त्रां ताजे लागीं परमाणू आसात कितें आसा ताजे लागीं पळया देवाची अस्त्रां शस्त्रां केदळा कितें आसात आमी जेरेमिया 23:19 वाच जेरेमिया प्रवादीचो बूक अवस्वर 20 आनी 3 एकणे सभे वळवाच पळया सर्वेस्पराचे वादळ ताचो क्रोध भायर सरला एक भिरांकूळ तुफान नसत्या मनशाच्या माथ्यार ते मारतले सगळ्यांकी न्ही ताजी अस्त्रां शस्त्रां म्हळ्यार कितें परमाणू बॉम्ब न्ही केमिकल बॉम्ब न्ही मिसायलाय न्ही कितें कितें तें वादळ वारें आनी सुनामी वादळ वारें आनी सुनामी सर्वेस्पराचीं अस्त्रां आनी शस्त्रां ताणें बंद करून दवरल्यात खंय फाटल्या दिसांनी गेले तेन्ना फादर जेरीन सांगलें दाना म्हणलें एक आयिल्लें खंयचें दानी न्ही दाना आनी स्पेनांत पयर आयले वय मग 200 वयर लोक मेलो गाडयो पुरा मोगाळ बाबडीन बेलून बेलून वाळून गेल्ल्या बरी गेल्यात 8 घंट्यांत 1 वर्साचो पावस आयिल्लो 8च घंट्या भितर 343 मिलीमीटर पावस स्पेनांत मागीर चायनांत अमेरिकांत तुमी जाणात वय मू वारें वादळां आनी सुनामी सर्वेस्पराचीं अस्त्रां आनी शस्त्रां जायत्या पटी तो तुका आमकां दया दाखयता वाट दाखयता ताज्या सेवका मुखांतर तो तुका बरी जिणी जिवंक उत्तेजन दिता सांगोनी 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 आयकनातल्या वेळार तो अस्त्रां शस्त्रां गार उक्तें करता वारें वादळ सुनामी तो हाडयता खंय मोगाळ बाबा भयणान कोण हाडयता कोणी हाडयना मनशाची कामां न्ही आमी गेदाळारी म्हणटा ते निवसाचें गे काम ना वायू बारा कुशीता म्हणटात खंयचो बारा
वायुबारा कुशीता काय ना, वायुबारा कुशीता करतलो एक भाषा गिना तो करता वायुबारा कुशीता. ऐका नसलेल्या वेळार आम्ही देवा खालते जाय नसलेल्या वेळार विश्वासी रावा नसलेल्या वेळार त्या सताच्या वाट्यान चला नसलेल्या वेळार तो अस्त्रां शस्त्रां उक्ती करता, वारें वादळ आणि सुनामी तो हाडता. एजेकियल 14:12 ऐका, 12 मुखार वाच. एजेकियल प्रवादीचो बूक 14 12 मुखार ऐका. सर्वेस्पराचे उत्तर म्हाका पावलें, मनशा पुता, एक देश म्हाका विश्वासघात करून म्हजे विरोध पाता करीत जाल्यार पळय म्हाका विश्वासी रावना जाल्यार आनी संवसारांत तो बरसून पत्की जिणी जी येता जाल्यार आनी हांव म्हजो हात उबारून ताचो खाणावरव काबार करून आनी ताचेर दुकोळ धाडून मनशांचो तशें जानवरांचो नाश करीन जाल्यार नोये, दानियेल आनी जोब हे तेग मनीस ह्या देशांत आसतीत जाल्यार नोये, दानियेल आनी जोब हे प्रामाणीक मनीस, नीतिवंत मनीस हे मनीस आसतीत जाल्यार आपल्या प्रामाणिकपणा वरवीं आपलो जीव मात्र तांच्यान वाचोवंक जातले आनी कांय वाचोवंक जावचें ना. आता तुम्ही सांगा, खाण जेवण गेलें, ग्रेस्त काय गेली, कारां गेली, पुरां गेली, जीव वाचोवन कितें फायदो? काय फायदो आसा की तसलो जीव वाचोवन? कांय प्रेजण ना. पळया, देव जायत्या फावटी आमकां वाट दाखयता, जायती काकूळ दाखयता, दया दाखयता. निमाणे मोगाळ भाव भयणीनो, देवूच एक मेट काडटा, मनीस कांय करिना. कोण मेट काडटा? देवूच एक मेट काडता. नोयेच्या काळार नोये प्रामाणीक, जॉबाच्या काळार जॉब विश्वासी, अब्रामाच्या काळार अब्राम विश्वासी रावले. त्या मनशान येवन आडयल्यार तो नाश हाडूंक जायना म्हणटा देव. जीव मात्र सोडतलो. तसलो जीव न्ही कितें फायदो? खाण ना, जेवण ना, कांयच तुका बरें पडना. जीव मात्र सोडल्यार आमकां कितें फायदो जातलो? देखून आमच्या क्रिस्तांव लोकांच्या मांड्यांत एक रिगोन गेला. कितें म्हणल्यार देव दयाळी, देव विश्वासी म्हणून. देव मोगाळी, देव विश्वासी, तो कांय करिना म्हणजे क्रिस्तांव लोकांच्या माथ्यांत रिगोन गेला. कित्याक म्हळ्यार खंयच्या जमतींत, खंयच्या सभेंत, खंयच्या पिरगजेंत गेल्यार ताणें आशिर्वादांच्या विशयांत मात्र सांगचें तांकां. देवा लागीं अस्त्रां शस्त्रां आसात, तो वादळ उठयता, वारें उठयता, सुनामी हाडता, आपले क्रोधान भरलेलें घर नश्ट्यां खातीर उक्तें करता. हें कोणी सांगना ते. पुरा धाडता, दुकोळी धाडता, क्रिस्मसाक दुकोरी धाडता, जेवण बरें कर न्हिदूंक, दोन्ही धाडता तो. देखून विश्वासी रावचें जाय की, सतान जिवचें जाय की, हे आमचो सत्यानाश जावचें जाय. देवच म्हणटा. नहूम प्रवादीचो बूक 1 वळ 1 आनी 2 ऐका. देव मोगाळी वय, विश्वासी वय, पूण ताजे विरोध वेताना तो न्हय म्हणटा. मग देवाचें उतरच म्हणटा. नहूम चॅप्टर 1 आनी 2 ऐका. देव विश्वासी वय, मोगाळी वय, पूण तूं आनी हांव ताजे विरोध वेताना तो चाल बदलिता म्हणटा. पळया, निनिवे विशीं देववाणी, एल्कोशाच्या नहुमाच्या दर्शनाचे पुस्तक. सर्वेस्पोर प्रतिस्पर्ध्यांक सोशिनातलो लोक, सर्वेस्पर देव प्रतिस्पर्ध्यांक सोशिना आनी फारीकपण घेतलो देव, आनी फारीकपण घेतलोय देव. सर्वेस्पोर फारीकपण घेता आनी क्रोधान भरला. आनी कसो भरला? क्रोधान भरला. कोणाच्या क्रोधान भरला? आमच्या नाही, तुमच्या नाही, नश्ट्यांच्या क्रोधान भरला. कोणाच्या? नश्ट्यांच्या क्रोधान तो भरला. कोण ताका स्तुती करतात, महिमा दितात, विश्वासी रावता, तांचेर तो क्रोध करिना. मोगाळ बाबडीनो, तांकां तो मोगाळी आनी विश्वासी. पूण कोण ताका विरोध रावल्यात, प्रतिस्पर्धी, देवाक सोडून आनी कोणी खंय गेल्यात, संवसाराक गेल्यात, ताका फाव तो मान महिमा दिनात, तसल्यांक मात्र तो विरोध आसा. पळया, व्हडोल तुमी आयकले वय मू, जेरुजालेमांत जेजूक प्रवेश करूंक दिवना, तुवें हांगा येवचें नाका म्हणलें वय मू. पूण जेजू उपरांत त्या जेरुजालेमा खातीर रडलो गी, रडो ना न्ही, रडलो मू. आनी कोणाय खातीर कोणें ताका स्वागत दिलो पळया, तांचे खातीर तो रडो ना. जेजू कोणें ताका स्वागत दिवना पळय, तांचे खातीर तो रडलो. कित्याक तांची गत मागीर भिरांकूळ, गंभीर मोगाळ बाबा भयणीनो. आतांय ती गत जावन आसायना. पळया, इस्रायलान केन्नाय झूज सोमचें ना, थंय खबर जावचें ना. कंटिन्यू आसतलें, संवसार आसा पर्यंत इस्रायल झुजोनूच आसतलें. कित्याक इस्रायलान शांतीच्या रायाक भायर घाला, भितर घेवना. बेजार करिनाका कोणी तुमची इस्रायल आसात जाल्यार. हें सत इस्रायलांत झुजां पयलें थावनी आनी मुखारी आतांय चलोवनूच आसतलीं. 4 या 5 देश ताका मारूनच आसतले.
ताणें बंकारा भितरच रावूंक कित्याक शांतीच्या कुवाराक ताणें कितें केलां देखून जेजून म्हणलें ए जेरुजलेमा माते वाचो वांजेला वसवर 23:37 वाच 23:37 हां ये जेरुसलेमा प्रवाद्यांक जिवीशी मारतल्या आनी तुजे सरची धाडलेल्या दुतांक फातरयतल्या. हांवें म्हाका एक बायबल वाचची संवय आसा हें पुरो आसा पळय तें म्हजेंच नांव घालचें. आतां जेरुसलेम आसलें जाल्यार कोणाचें नांव घालचें जुदासाचें नांव आसलें जाल्यार म्हजेंच घालचें. आंद्रो तूं जल्मूंक ना तर जाला कितलो बरो म्हणून. हे जेरुसलेमा तुमी एक कडेन बायबल आसा तुमचें नांव घालून आसा त्या जाग्यार तें जाल्यार आमकां बरी भिरांत उरता. आमी केन्नाय विरोध वचोंक जायना. कोणाचें नांव घाला जेरुसलेम मारलें तुजें नांव घाल. हे आंध्र कितल्या फावटी तुका सांगलें कितल्या फावटी तुका समजयलें कितल्या फावटी तकली धाडयली एक कोंबी आपल्या पिलाक घेवच्या बरें कितल्या फावटी तुका घेतलें रे आंध्रो म्हणटाना हे कितलेशें हे तुजें नांव घालतय कितल्या फावटी अशें वाचल्यार मात पेद्रू कित्याक तुवें म्हाका नेगार केलोय तुजें नांव घाल आंध्रो कित्याक तुवें सांडलोय कित्याक नेगार केलोय. जायत्या जाग्यार तुमी तुमचें नांव घालून वचताना आमकां तें सरी जाता मोगाळ बाबडीनो. आतां पयल्याचे मनीस बरो आसात गी ना ताज्या जाग्यार आतां कोण आसा आमी आमकां दिलां तें तांकां न्हय. आतां पावल म्हणटा पातक्यां पैकी पयलो पातकी भाव स्टॅनी ते उतार ताका लागू करता पातक्यां पैकी पयलो पातकी हांवच म्हणटा ताका तो लागीं करता. आनी केदार तो म्हणटा वेचीक पूत ना त्या वेचीक पुताच्या जाग्यार तुका घाल तूं बापायक सोडून गेलाय पूण बापाय तुका हात उक्ते करना राखोवन आसा तो आपोवन आसा तो सोदून आसा. देखून ये जेरुसलेमा प्रवाद्यांक जिवीशी मारतल्या आनी तुजे सरशी धाडलेल्या दुतांक फातरयतल्या. जशें एक कोंबी आपल्या पिलांक पाकाट्या पोंदा एकटायता तशें तुज्या भुरग्या बाळांक एकटावंक कितले फावटी हांव आशेलो. गेल्या त्या म्हयन्यांत आमगेले कोंबीक रावण्याक दवरले दांत दांतली 10 फुटयलात आनी म्हाकाच लागीं व्हरूंक हांवें म्हजो हात लागला खुडक करून बोंचयता इतली जोर कोंबी म्हाका जेजूचो उडास आयलो. सोमी राखोवंक कितलोच जोर वयमू आमकां आमचे कशी कोंबी एक पिलाक दिना भायर त्याच प्रमाणे जेजूय तुजें म्हजो आत्मा भायर व्हरूंक कोंबी कशी राक्षण जाता तशेंच जेजूय आसा पळय सैताना देवून साला म्हाका तुज्या आनी आत्म्या खातीर झुजता तशें त्यान मन झुजता झुजला की झुजोना झुजूनच आसा तो. देखून जेजू निमाणे उतार सांगता माते वाच वांजेला वसवर 24 पयली ओळ वाच 24 ना तिसरी ओळ वाच 24:3 वाच. शीस हें पुरा केदाला जातलें देव वस्त्रां शस्त्रां केदाला काडटलो क्रोधान केदाला भरतलो हें पुरा विचारतना जेजू कितें म्हणटा 24:3 आयका. उपरांत तो ओलिवे दोंगरार बसून आसतना शीस ताचे सरशी येवन गुटान विचारी लागले सांग आमकां ह्यो संगती केदाला घडतल्यो. पण स्वामी म्हणटा हे समजून घेवचें काम तुमचें नाही आमकां तो टायम तो वेळ गरज ना. आमकां हांगा देवाचे उतर आयकून जिणी बदलूंक मन बदलूंक आनी देवाक स्विकार करूंक वेळ दिला मोगाळ भावा भयणीनो. तो टायम तो वेळ समजून घेवचें काम आमचें काम कितें आसा देवाचे उतर आयकून आमी खालतें जायचे ताका महिमा दिजे ताका विश्वासी रावाजे सतान आमी ताका वेडो घालीचे हेंच देवान तुका आनी म्हाका काम दिलां. देखून आज आमी थोडे ल्हान निर्णय आमच्या जिणयेंत करया. वैसम्य हांव तुका विश्वासी रावता वैसम्य हांव चुकोवन गेल्लो वैसम्य हेरांची निंदा हांवें केला पूण आसता हें म्हाका नाका हांव विश्वासी रावता. म्हजो वेळ म्हजी उतरां आनी ह्या म्हजी जीब मोगान वापरूंक आनी तुवें बसयलें तें जिवीत आपणाक हांव खुशी व्हरता म्हणून आमी सांगया. हेंच भाग आमकां हर एकल्यांक देव पाव करून दी बापाचे पुताचे आनी पवित्र आत्म्याचे नांवी आमेन.